Hallelujah. सगळे मनीसकू दुनिया तुका उबारता हे वेळार हे म्हजें जिवीतूय तुका उबारता हे वेळार एक एक कुटुंब तुका उबारता एक एक भावा आनी भयणीक तुका उबारता जे जिवितान साडल्या जिवितान पयस पयस गेल्या तांकां तुका हांव soplo sonsa di makachizu ge soplo sonsa di makachizu ge soplo sonsa di makachizu party wolcona party wolcona party wolcona party wolcona party wolcona Hallelujah. आमचे काळीज मोहन देवाक उबारून Hallelujah. आमचे कोस पिडा देवाक उबारून Hallelujah. Hallelujah. महिमा तुका आर्गां तुका Hallelujah. Surrender everything to you. Hallelujah. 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 Hallelujah.
मुझे कूड़ा न आत्मा दुनिया शेर ला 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 शिरी नी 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 शिना ला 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 हालेलुया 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 राका न समर दुनिया बड़ा आमची मोना आमची कासा आमची कूड़ा न आत्मा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावडीनो आम्ही देवाचे उपदेश देवाचे मानामेन निळटाव आणि पांचवो मानामेन ताचेर आमी पावल्या पांचवो मानामेन कितें कमॉन जिवेशी कित्याक भियेतात तुमी इतली कोणा मारल्यात काय म्हूण खंय जिबेन जाय जाणां मारले आसतली न्हू जिबेन जाय जाणांक आमकां खबर लेकून आसचें ना हे जीव उजार करता आसतना कितू जाणां जिवेशी मारल्या ती आसतली आहा कोणाक म्हणटरी पांचवो मानामेन सांगता जिवेशी जिवेशी मारूं न्हय म्हणटरी काल आमी ताची नियाळ केलो आयज परतून वो नियाळ फुडें व्हरूंक म्हणटरी जिवेशी मारना जाल्यार कितें करूं जाय जीव सांबाळूंक जायो जीव कितें सांबाळूंक जायो कोणाचो आमचो एक एकट्याचो आनीक आमच्या पेल्याचो बी तुजो जीव तुवें सांबाळूंक जायो आनी दुसऱ्याचोय बी जीव Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रभू मनामेन सांगता तुजो जीव सांबाळ आनी दुसऱ्याचोय बी जीव सांबाळ तुजो जीव सांबाळटा दुसऱ्याचो जीव सांबाळ ताका लागून आमी अशें म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ इंग्लीश भाशेन कितें म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ म्हणजे
तुझी भलायकी तुझी इंग्लिश कोंकणी भाशेंत म्हणटा जाल्यार तुझी भलायकी तुजी ग्रेस काय तुझी भलायकी तुजी हाना तुझी भलायकी तुझी बँकान आहा ती ग्रेस काय न्हू ती रोखडो काबार जाता भाटां सा व्हडली ग्रेस काय न्हू पूण व्हडली ग्रेस काय कितें आ भलायकी ही आमची व्हडली प्रेज द लॉर्ड Praise the हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून ही ग्रेस काय आमी सांबाळूंक जाय म्हजी भलायकी म्हजी ग्रेस काय म्हजी भलायकी म्हजी ग्रेस काय कोणें सांबाळूंक जाय Amen. हांवें हांवें म्हजी जबाबदारी देखून हांव जाय ते पावटी इगोजान बी वयता थिंगा न्हू पयलीं मागता देवा कोण एक रान बीन बरी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण कित्याक जाणा भलायकी बरी उरता जाल्यार न्हू हें सगळें कुजनाक वाट लागता एक पावटी जाणा तुमी सगळीं दुयेंसां चडशीं खुंयसान येताय कुजनांतल्यान येताय कुजनान हें सगळें नाका जालें हातां नाका तेंका घाललें घाता भलायकी मागीर कितें जाता मागीर कोणाकय धांवचें पडटा दोतोरांय धांवचें पडटा देखून आमची भलायकी आमची ग्रेसकाय ती आमी एक एकट्यान तुमकां कोण मेळ्ळा कृपा वाड्यार एक पिसो हो तकलेचो मातशें हें वयता आसतना न्हू हाजरांची नोटां उडयत वयता कोण मेळ्ळा मेळ्ळें जाल्यार कोण सांगना नोट एकठांय करुया कोण मेळ्ळा ना पयशे कितें करून दवरताय आमी बँकान घालताय आनी आदीं पयशे एका भातान गोबरान लिपोवन दवरताले खंय हे बँको आदल्यो न्हू गोबरान कुण्यान गुडान कितें जायना जावपाक कोणें पोन्ना जावपाक म्हणटरी कोण एक दुसरो बरें कोण एक हिंगा कोण बायल मेळ्ळ्या तिचे लागीं बरें भांगर आसलें वयलां आनी तिणें त्या डस्टबिनान घातलां कोण मेळ्ळा पिश्यान लेगून दवरलें उडोवंक ना उडयलां पिशी म्हणटा आमी पिश्यान लेगून कोणें चल आपल्याक आहलें सगळें भांगर वयलें आनी डस्टबिनान घातलें कोणें न्हू कोण पिश्यान उडयलें केन्ना आयकलां तुमी आयकोंक ना पिशी लेगून पयशे जाणात पिशी लेगून भांगार म्हूण जाणात पिशी ती वय ना पूण ती जाणात देखून ती लेगून सांबाळटात जाल्यार आमी आमची ग्रेसकाय कित्याक वगडावया भलायकी आमची कमॉन भलायकी हितू बी येता तुमी भलायकी आमची व्हडल्यान भलायकी आमची ग्रेसकाय आमी ती सांबाळूंक जाय कमॉन आमी ती सांबाळूंक जाय भलायकी आमची ग्रेसकाय ती सांबाळूंक जाय जशें पयशे सांबाळटा कागदां सांबाळटा भांगार सांबाळटा तशी एक एकट्यान आपली भलायकी सांबाळूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा ही ग्रेसकाय कशी सांबाळची ही ग्रेसकाय भलायकी आमची ग्रेसकाय ती आमी सांबाळूंक जाय कशी सांबाळची हाची ल्हानसो नियाळ करता हांव सजमता हे नियाळ तुमकां बऱ्याक पडटा म्हूण उपकारता ते वो हांव म्हजो टायम पिड्यार करता आनी तुमचो टायम पिड्यार करता ओके एखादी देवाकार दिवया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. ही जीव ही आमचें जिवीत देवाचें देणें कोणाचें देणें आनी आमी हें कशें सांबाळटा तें आमचें देणें देवाक
एक एक दीस येता आसतना आमचें जिवीत देवाचें देणें, आमचें देणें न्हय. भुरगीं आवय बापायची देणी न्हय, भुरगीं देवाची देणी. आनी भुरग्यां मनशाच्यान मनशाक रसूंक जायना, मनशाच्यान मनशाक रसूंक जायना. सगळीं रस्ता आसलोलीं. म्हणून हे खातीर जिवीत देवाचें फुकट देणें, जिवीत देवाचें फुकट देणें. कितल्या पयशांनी घेतलां तुमी तें? फुकट, फुकट. आतां 50 वर्सां तर जियेलीं, 50 वर्सां जियेलीं म्हूण कितले लाख आनी करोड देवाक फारीक केल्यात आमी कोणें ना. फुकट जियेल्यात, फुकट. आतां हो वारो घेता आमी, हो वारो घेता हांव, कितले लाख फारीक केल्यात? कांय करूं ना, फुकट. एकू दीस वो 2 दीस हॉस्पिटलान रावात. आनी ते सिलिंडर लायले उपरांत, ऑक्सिजन लायले उपरांत, प्राण वायू लायले उपरांत फुकट. व्हडले व्हडले हॉस्पिटलान व्हडलीं व्हडलीं बिलां. आनी ते बिलां पयले उपरांत थोडे हार्ट अटॅक येता आनी थिंगा वयतात बाबडीं, व्हडलीं बिलां. बाबा न्हू, जिवीत देवाचें फुकट देणें हें देवान मनशाक दिलां. देखून मनशांनी तें सांबाळचें. मनशांनी कितें करूंक जाय? सांबाळूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मनीस मनशाचो धनी न्हय, मनीस मनशाचो धनी न्हय. देखून मनशांनी फकत जिवीत सांबाळपाचें काम, जिवीत काडपाचें हें काम मनशाचें न्हय. देखून बाबा न्हू, अशी एक म्हणणी आसा, तुजें मन तर बरें आसत न्हू, तुजें मन तर बरें आसत न्हू, तुजी कोडूय बी बरी आसता. तुजें मन बरें आसल्यार तुजी कुडूय बी बरी आसता. हेल्थी मायंड इज अ हेल्थी बॉडी. देखीक एग्जाम्पल धरात. न्हिदूंक येता आसतना कोणा लागीं झगडलो तूं, वो कोणें तुका कितें म्हणलें नाका सारलें, तेच्या काळजा मनान उरलें. झेम पडटली, झेम पडटली ना. सकाळीं उठले उपरांत फ्रेश जातली, हा हू हा हू हा हू. वयतात गाडी, पूण गाडी फुडें चलना. कित्याक तुजें मन राती डिस्टर्ब जालें. आनी मन डिस्टर्ब जालें देखून तुजी कुडूय बी कितें जाली? डिस्टर्ब जाली, अस्कोत जाली. देखून तुजें मन कितें आसूंक जाय? थंड आसूंक जाय. मन बरें आसूंक जाय. तेन्ना तुजी कुडूय बी बरी उरता. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण बाबडे न्हू, आमी ही गिरेस्तकाय सांबाळूंक मातशें जागृत रावूंक जाय. कितें रावूंक जाय? जागृत रावूंक जाय. पिश्या भाशेन करचें न्हय. जेन्ना पिडें सांपडली, पिडा पयस करूंक कितें घेवचें पडटा? देवाक मागूंक जाय आनी वखदूय बी घेवंक जाय. तुजी जिवीत बरें सांबाळूंक जाय न्हू. कूड भितरल्यान तशें भायल्यान कितें आसूंक जाय? नितळ आसूंक जाय. घरा लागीं बी भितरल्यान तशें भायल्यान नितळ आसूंक जाय. ही घाण गुठ्ठान मारता, सगळी वास येता, किमसां जातात आनी तितून मनशाची पिडा कितें जाता? वाडटा. घर नितळ केल्यार पुरो ना, घराची भोंवतणी बी नितळ आसूंक जाय. कित्याक हे भशेन आमी जागृत रावंक फावो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबडे न्हू, तुजे थोडी वस्तू आमकां त्यो करूंक आमी फावो नासल्यो. ते मनशाचें जिवीत नितळ सांबाळिनात, मनशाचें जिवीत नितळ सांबाळिनात. पूण ही सगळी गार्बेज आमी भितर घेता. आनी ताका लागून मनीस
जीवंक पावना. देवान दिल्लें जिवीत फुक्या देणे पूण मनीस जियेना. एक म्हणल्यार जायते बावडी थोडी वस्तू असल्यो आहात तुमी पळयात. सोरो पिवप, सोरो ते पियेले उपरांत म्हणटा जिवाक बरो. पियेले उपरांत कितें म्हणटा सोरो जिवाक बरो. पूण एक कोडे लेकून मेवना सोरो जिवाक बरो म्हणून. थोडे म्हणटात, थोडे तरणाटे सांगतात तुजे तूं तरणाटो, तूं दादलो, तुज्या हातान सिगरेट आसूं जाय. कितें आसूं जाय? सिगरेट. भितर वचून तो धुंवर वचून तुजे लंग्स आमी पिड्यार जातात. बावडी न्हू, थोडे अशें म्हणटात ड्रग्स घेवंक जाय. ड्रग्स ह्यो वस्तू आमकां बऱ्याक पडनात. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. पण देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? ज्यो वस्तू आमकां बऱ्याक पडना, ज्यो वस्तू आमकां बऱ्यो न्हय, त्यो कितें कर? पयस दवर, सोडून दी. त्यो वस्तू सोड आनी जिवीत सोड. ते वस्तूक न्हू धरून रावताय, जिवीत तूं इबाड करताय. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे वेळार देवाचें उतर आमी आयकुया. वागून पावलो रोमकारां बरयली चीट, रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 13. जायते मनीस हे वायटांतल्यान चलताले, मरणाची दिगीर आसले. तांकां देवाच्या उतरान वाट दाखयली. उक्ते कुरात बागीन पावलो रोमकारां बरयली चीट 13वा आविसूर वडी 13. ओके, आयकात आयकात. ओके, हाडटात हाडत. चल हाडत न्ही. देवा उतर वाचुया. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. बागीन पावलून रोमकारान बरयली चीट 13वा आविसूर 13वी वोड. आमी सुरवात करुया 12 वर्सान. रात सरद आयली, दीस लागीं पावलो, देखून काळोखाच्यो वायट करण्यो सोडून दिवया. देखून काळोखाच्यो वायट करण्यो सोडून दिवया. पेज नंबर 2053. 2053 वर्स 12 हांगासर. रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो, देखून काळोखाच्यो वायट करण्यो सोडून दिवया आनी उजवाडाची हात्यारां घेवन दिसा उजवाडाच्या कोन्यांक लागुया. जे खोटेपण आसा, जो काळोख आसा, जे वायट आसा ते कितें कर? सोडून दी आनी देवाच्या उजवाडान ये. वर्स 13. पेज नंबर 2053 वर्स 13. दिसा उजवाडाक सोंपता तशी माणसुगेन आमी चलुया. कशें चलुया? दिसा उजवाडाक सोंपता तशी माणसुगेन आमी चलुया. कितें नाका? दुमशणां नाकात. हिंगा एक आनी थिंगा दुसरें. दुसरें कितें नाका? बेबदिकाय
बेबदिकाय नाका. पोजोडपण वो बेमर्याद नाका. जोगडी आनी नाटकायो नाकात. तुमच्या पातकाच्या सैमाचे वंदावण्या प्रमाणे चलू नाकात, पूण तांचे झूज करून दुसरी आतेरां दवरून खूद सोम्या जेजू क्रिस्ताक दुरात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबड न्हू, आयज सोरो पिवोन न्हू जाय जाणांनी जिवीत पिड्यार केलें, घोराबे पिड्यार केले, घोराबे पिड्यार केले. आनी चडशे पळयात तुमी, चडशे बायलो आसात, दादले गेले. दुसरे कारणां आसात, पूण चडशीं कारणां आसात कसलीं? सोऱ्याची. थोड्यांनी सोडलो ते उरले, तेतून उरलो तांकां तांची बाबड्याची माती जाली. देखून हो काळोख सोड. कितें सोड? काळोख सोड. हो जिवीत काडटा. कितें काडटा? जिवीत काडटा. आनी हे भाशेन आमी जियेता जाल्यार आमी स्वर्गार लेकून पावना. बेबदिकाय करून आमी जियेता, स्वर्गार लेकून आमी पावना. देवाचें उतर पळयात. वागीन पावलू गालेस्कारां बरयल्ली 5वो आवेसूर वोडी 5:19-21. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Page number 2113. 2113. 19 verse 19. पातकी सैमा प्रमाणे चलतात, तांची कामां ओळखूंक सोंपें. ओसी मनशां पोजडपणान, मेळेपणान, कामचारान चलतात. कुड्या देवांक बुजतात आनी गाड्यांगेर भोंवतात. दुस्मानकाय सांबाळटात आनी झगड्यांनी दीस काडटात. तांकां झगडी करना, तांचे रावपाक पियेता त्या मनशा कडेन सोरो पियेना, ताचें जियेपाक पळयला तुमी. जे सोरो पियेता तेंचे हात बी सगळें कितें जाता? कडकडटा. तांकां मागीर जियेपाक तांचे जायना. आनी सोरो पियेलो मनीस कसो म्हूण जियेना. एक जनवार खंयच्या पास, जनवारां खंयच्या लेकून पास. नाटकायेन बरोवन आसात आनी क्रोधान जळटात. पेल्याच्या वस्तूंची आस दवरतात. दुसंगान आनी पक्षान उदेशी लोकां मदें भेद फुटी घालतात. फुटलेल्या दोळ्यांनी पेल्याक पळयतात. सोऱ्याक लोक दवरलीं आसात. दुमशणांनी रात सारतात आनी आनिकूय असलीं खोटेपणां करतात. तुमकां आदीं शिटकायल्यात तशें आतांय शिटकायता. असलीं कामां करता तांकां देवाचें राज दायज भोगूंक मेळचें ना. असलीं मनशां स्वर्गार लेकून पावचीं ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून हे सोऱ्याची वर्शीं जेवण बाबड न्हू. सदां लोकांक हांव सांगता, हांव नको तुमकां कितें दिसता तें, पूण थोड्याच्या मनान वचना. थोड्याच्या मनान वचना. थोडे म्हळ्यार मेल्यार लेकून उपकारता. आतां तूं वचना, हांवें वतलो. हांव नको केन्ना कसो नको. पूण बाबडी न्हू, कितें आमी जेवता, कितें आमी खाता, कशें आमी जियेता, ते प्रमाणे आमचें जिवीत
दोल्लोले आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. कोणी सुनेन कितें म्हणलें सासूमायन कितें म्हणलें दुयेन म्हणलें नातवान म्हणलें ही बी गार्बेज घेवन आमी तो जेता आमकोडे जेवपाक जायना तें म्हणलें तेका पळोवनी तूं कित्याक ती गार्बेज घेवन तुजें जिवीत चड कोत्ताय खबर न्हू थोडी सॉफ्ट ड्रिंक पियेता आनी बट सांगलें तुमकां सॉफ्ट ड्रिंक हें सवका मरण म्हूण सवका कितें म्हूण पूण तें आजून आमच्या नेणाराक बाडें खबर ना तें आमचें मरण हाडटा म्हूण थोडी जेवतात रॉंग टायमार जेवतात तें डायजेस्ट जायना सगळें गॅस्ट्रायट जाता कॅन्सर जाता आंतकुड्याक कॅन्सर जाता बरें थोडी जेयत आहात पोतून प्रॉब्लेम थोडी मोटी जाता आनी कितें जाता म्हूण जेयन आसतना रावतात पोतून प्रॉब्लेम पूण बाबा न्हू आमी एक एकट्यान आपलें जिवीत सांबाळूंक जाय थोडे रातभर दीस आनी रात काम करतात कित्याक रे बाबा तो कित्याक तें न्हिदूय आमची न्हिदूय बी पिड्यार देवान दीस केला कितें करपाक काम करपाक रात केल्या कितें करपाक न्हिदपाक पूण आमी देवाक सांगता देवा रात आमगे दीस आनी दीस आमगे रात पूण बावणो ही न्हीद बी गरजेची आनी सगळें करता आसतना खंय आमी चुकता चुकोनात चुकतात आनी फुडाराक चुकचे नात चुकतली पूण चुकला म्हूण जिवीत काबार करूं नाका चुकला जाल्यार कितें करूंक जाय सारकें करूंक जाय आनी देवा कडेन बोगसणें मागूंक जाय देवा हें म्हजें चुकलें आनी बाबा न्हू जाय जाणां चुकलें न्हू कितें चुकलें रोखडोच कितें करतात सुसायड करतात मरोंक सोदतात जाय जाण सुसायड कित्याक करतात कितें तर तांच्या जिवितान चुकलां सारकें कर जाय पड जिवितान थोडी बिजनेसान हारतात पयशे नात रीण काडलेलें आसता तांकां मागीर कितें दिसता आनी कांय भरवसो ना जी देवाची भरवसो दवरिना ती रोखडीच सुसायड करतात तिसरें बाबा न्हू थोड्यांक दिसता म्हाका जाय तें करतलो म्हाका विचारपाचो वाचारपाचो कोण ना थोड्यांक अशें दिसता आमी देवा कडेन बोगसणें मागल्यार देव लोक आमकां बोगसुपा ना देखून हांव सुसायड करतलो ना बाबा न्हू देवान जिवीत दिलां फुकट दिणें आनी एकूच फावटी ह्या संवसारांत जियेवपाचें तें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया Hallelujah. दोनी हात उबारून हालेलुया Hallelujah. आमचे जिवीत देवाक उबारून म्हणे हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. बाबळणो कसली घडी तुज्या जिवितान येवं कोणेय तुका कितें म्हणू हांव आत्मघात हांव जीव काडपाची हांव केन्नाच चिंतपाक ना बोगोर तुजें मन जाला पूण बाबा न्हू जाय जाणां देवाचेर पातयतात तांच्या जिवितान कितल्यो अडचणी येवं ती केन्ना सुसायड करची ना देव म्हजो भरवसो अशें म्हणटली केन्नाच आत्मघात करची ना पूण जी देवाची पातयनात ती आत्मघात करतात हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा न्हू पवित्र पुस्तक कितें करात मॅथ्यू चॅप्टर 27 मातेवाचें शुभवर्तमान 27 आवेसूर वडी 3 ते 5 बाबा न्हू जेजूच्या जिवितान कितें घडलें पळोवया आमी कोणाच्या जिवितान जेजूच्या जिवितान पेद्रू पयलो पापसाहेब हाणें जेजू बरोबर कितले वर्सां भोंवलो
3 वर्सां. आनी 3 वर्सां जेजू बरोबर भोंवल्या उपरांत एकटे चेडवां ताका विचारलें जेजूक दवरलो तेन्ना, आनी ताणें म्हणलें तुवें गालिलकार न्हय रे. आनी ताणें म्हणलें कितें म्हणलें ना म्हणलें. आनी एक फावट विचारलें आरे तूं तेजे बरोबर भोंवता मरे, हांवें तुका पळयलो मरे. परतून कितें म्हणलें हांव ताका. आनी कितले फावटी म्हणलें 3 फावटी म्हणलें. 3 वर्सां जेजू बरोबर सगळ्याक गेलो तो. आनी एकूच फावटी न्हू 3 फावटी ताणें कितें म्हणलें हांव ताका. बाबा न्हू जाय जाणां मनशां आमकां अशें म्हणटात, जांकां आमी पावलीं, जांकां आमी आदार दिलो, पूण ती कितें म्हणटात तूं कोण, तूं कोणाक सांगता हांव तुका बेशमेर, हांव तुका वळखच ना. जाय जाणां आसात. पूण बाबा न्हू ह्या मनशान चूक केली. पेद्रून चूक केली. आनी पेद्रू कितें जालें आपली चूक वळखून घेतली आनी पेद्रू रडलो. पेद्रू रडलो, आपली चूक वळखून घेतली आनी पेद्रू रडलो, दुखांनी रडलो. भावन भयणो, आमच्या जिवितान आमी केदी व्हडली चूक करूं, दूख दवर आनी बोगसणें माग, बोगसणें माग, बोगसणें दी आनी बोगसणें घे. तुका जियेपाक जाय, बोगसणें दी आनी बोगसणें घे. दी, तुय जियेतलो आनी तोय बी जियेतलो. तुय जियेतलो आनी तोय बी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पळयात मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 69. पळयता, इतलें म्हणसर पेद्रू भायर आंगणान बसून आसलो. एके चाकोनीन ताचे सोशी वचून म्हळें तुवें गालेकार जेजू बरोबर आसलोय. ताका विचारलें तूं जेजू बरोबर आसूं ना. पूण सगळ्यां उजीत ना म्हणून ताणें म्हळें तूं कितें म्हणटा तें हांव नकळो. तूं कितें म्हणटा तें हांव. कोणें म्हणलें पेद्रून म्हणलें. मागीर मुखार पळयात, तो दारवट्या भायर वेताना दुसरे एके चाकोरीन ताका पळयलो आनी ताका थंय आसलेल्यांक तिणें म्हळें हो नाजरकार जेजू बरोबर आसलो. आनी ताणें सोपूत घेवन नव्यान ना म्हळें आनी सांगलें सोपूत घेतलो. खरें सांगता, सोपूत घेतलो. आनी ताणें कितें म्हणलें जाणा, ह्या मनशाक हांव जाय ती मनशां आमकां फटयतात, आमकां वळखोच नात. पूण बाबणू, आमच्यांनी ताणें आमकां वळखना म्हणलें म्हूण आमी आमच्या जिविताची वाट लावपाक नाका. मुखार आनी थोड्या वखदान थंय आसलेल्या लागीं सरून पेद्रूक म्हळें दुबावा विणे तुवें तांचे भितरलो एकलो आनी तुजो स्वभावूय तुका दाखोवन दिता. बाबणू, आमी कितले ना म्हणलें म्हूण जेजू बरोबर भोंवतात ते जेजूचेच. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तेन्ना आपणाची शिराप घालून आनी सुपूत घेवन म्हणूंक लागलो हांव ह्या मनशाक वळखत ना. वळखोच ना. तेच वेळार कोम्यान साथ घालो. जेजून सांगलें पेद्रू, कोम्यान साथ घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलो. आनी जेजून सांगलेल्या उतरांचो पेद्रू कुडगास आयलो.
कोम्यान साथ घालचे आदीं तूं 3 पावटी म्हाका वळखना म्हूण सांगतलोय. आनी मागीर आतां गरजेचें. आनी भायर वचून पेद्रू दुखांनी रडूंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पेद्रून देवाच्या पुताक वळखोंक ना म्हणलें. सोपूत घेवन सांगलें, पूण सोपूत घेवन सोच सांगलें. कितें सांगलें? फोट सांगली. वळखता पूण हांव. आनी मागीर तो दुखांनी रडलो. तुज्या जिवितान, तुज्या घरान, तुज्या वावरान, तुज्या बिझनेसान असली परिस्थिती आयली म्हूण कांय परवा ना. पूण केन्ना तुजें जिवीत कितें करनाका, सांडनाका. केन्नाच सोरोप येवन म्हज्या जिवितान दूख आयला म्हूण सोरोप येनाका. जिवीत आनीक सांडटा. बाबणू दुसऱ्या मनशाची पळोवया, आत्मघात करतल्यांची. ते म्हळ्यार वर्स 3 27 verse 3. जेजूक फॉर्मण मारलोलें पळोवन ताचो घात घेतलो त्या जुदासान ओतोस कोन्नाचो किडो खावूंक लागलो. देखून तेजे ओतोस कोन्नाक तेका ओतोस कोन्ना आसलें. कोणाक तें? जुदासाक. जुदास स्कारीत एका ओतोस कोन्नू आसलीं. हांवें केलें कितें? जाय जाणां आमकां ओतोस कोन्न ना. ओतोस कोन्न ना. तोय बी ओळखून घेता हांवें केलां तें सारकें करूंक ना. कितें केल्लें तेणें जुदासान? कितें केल्लें? देवाच्या पुताक 30 नाण्यांक कितें केल्लो? विकलोलो. आयका तुमकार. ओतोस कोणाचो किडो ताका खावूंक लागलो. देखून रुपयाचे 30 नाणे मुखेल याजनिकांक आनी जाणट्यांक परतून दिले आनी म्हळें, निरपराधी रोगदाचो घात घेवन हांवें पातो केलें. जेजू निरपराधी, ताच्या घात घेवन हांवें कितें केलें? पातो केलें. मागीर ताणें म्हळें, तें आमकां कित्याक पडलां? तें आमकां कित्याक पडलां? तुजें तें तूं पळय. ताणें ते रुपयाचे नाणें देव मंदिराच्या गाभाऱ्यांत आपटून उडयले आनी वचून घोड घेतलो. पयशे काडले आनी शेवटून मारले देव मंदिरान. आनी वचून कितें केलो? घोड घेतलो. तुमकां दिसना तो जेजू बोलीं गेलो जाल्यार जेजू ताका बक्षीस दिवन आसलो? आमी कसलेंय पातो करूं, कसलेंय वायटां सांबाळूं, आमी जेजू सोशी येयल्यार जेजू आमकां बक्षीस आसून रावत? देखून बाबणो दूख दूर आनी जेजू सोशी ये. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. ते चोरान जेजू कुर्सार मारलो तेन्ना दोगां चोरांक दोल्ल्यान कुर्सार मारले आनी एकट्यान बोगसणे मागले. आमी चोर, आमकां हें मरण फावो. पूण तुका हें मरण फावो? तूं सर्गीच्या राज्यान येता तेन्ना म्हजोय कितें कर? उडगास कर. हांव पातकी, हांव घातकी, हांव चोर नागोणो. म्हाका जियेपाक
हे संवसारांत जेवपाक कसलोच अधिकार ना आनी स्वर्गारूय जेवपाक म्हाका कसलो अधिकार हांव चोर हांव कितें खुनी पूण तूं सर्गीच्या राज्यान येता तेन्ना म्हजो कितें कर उडगास कर आनी जेजून कितें म्हणलें ताका आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वडकुटान आसलो हे चोराक तरी जेजून केन्ना ते चोराक जेजूंक पळोवंक नासलो पयलो दिसना जुदासाक पळोवंक ना जेजून पयलो तरी बाबा न्हू जुदासान दूख धरली खरी हांवें केलां सारकें करूंक ना म्हणल्यार खरें पूण जेजूशी वचून बोगसणें मागूंक ना तुज्या जिवितांत कसली चूक घडली जिवीत काबार करूनाका परतीन दिये आनी देवा कडेन बोगसणें माग हालेलुया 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 थोडोच उगीच रावन आमचे खातीर मागुया अशी जायती भावयणां देवासुली पयसात कोसवतात कितली तरणाटी वेळार गोड घेवंक सोदतात कितलीं आवय बापूय पयशांची जावं एका लागून भुरग्याक जिवेशी मारूंक सोदतात हे वेळार आमचे दोळे बंद करुया आनी दुनियाक जिविताचे दुनियाक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण हे भाव भयणांची ओपणी ताका करुया John chapter 10 verse 10 चोर येतात चोरूंक नाडूंक आनी सगळो इद्वास करूंक पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुभापणान तें मेळून घेवंक हे वेळार दुनियाच्या दुनियांक सांगुया दुनिया आमकां जिवीत दी दुनिया ह्या जिविताचे आमकां गोवाय कर जी भाव भयणां जिवितांत सांडल्यान तांकां जिविताची वाट दाखोवंक तुजें जिवीत आमी जिवूंक तुज्या जिवितांत आमी ग्रेस जावंक आनी तुज्या जिविताचे हात्यारे जावून जिवीत दितली मनशां आमकां सोमी मोसो कोळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका आसवो चोरो मेळटा तो सोमी म्हाका विसो
दिता शीतल नितल उदकात सुमी म्हाका आपूण व्हरता सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणेना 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 हाले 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 Lord, free us from all the bondages right now. Free all the mind and heart and soul. Those who are going to destroy their life, those who are going to destroy others' life, their words, our deeds, our thoughts, our ideas, all those who are going for destruction of this world. All the viruses, all the diseases, all the human beings, those who become an instrument of death, they may be the instrument of life. All the doctors and nurses, bless them. They may save the life, not to destroy the life. Dunya सगळ्या दोतोरांचेर, सगळ्या नर्सींचेर, आवय बापांचेर, सरकारी फुडाऱ्यांचेर, जिविताचे राखणदार, जिवीत सांबाळटले, जिविताचे राखणदार आमकां तुज्या आशिर्वादान नव्या जिवान, नवे घोटायेन, सारक्यान नीट वाटांनी आमचे जिवीत चलोवंक शिकोय. जे ड्रग्सांक लागले आसात, जे सोऱ्याचे पिडेक लागलेले आसात, जे सिगरेटीक लागले आसात, जे जिविताक काडटले वाटो सोडून जिवीत दितली वाड, तुजी वाड हांव वायलां तुमकां जिवीत दिवंक, सुबापणान ते मेळून घेवंक. I have to come to give you life, life in abundance, life in fullness, life of joy, happiness, forgiveness, tranquility, खुशालकाय, संतोष आमच्या जिवितांत वाडून दी. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोशा जिवाक नव्या सुमी सदांच घोटाय दिता, सुमी सदांच घोटाय दिता, सारक्या नीट वाटांनी, सारक्या नीट वाटांनी सुमी म्हाका चलून व्हरता, सुमी म्हाका चलून व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्या, म्हज्या जिवाक नव्या सुमी सदांच घोटाय दिता, सुमी सदांच घोटाय दिता, सारक्या नीट वाटांनी, सारक्या नीट वाटांनी सुमी म्हाका चलून व्हरता, सुमी म्हाका चलून व्हरता. सुमी म्हजो गवडी, सुमी म्हजो गवडी, कांयच म्हाका उणेना, कांयच म्हाका उणेना. सुमी म्हजो गवडी, सुमी म्हजो गवडी, कांयच म्हाका उणेना,
스마카 우네나 दिमिगालुया अंचिल सांगुया दुनिया में जीवितान कितलो खाड़ो क्यों दुनिया में जीवितान कितली पिडायो दुनिया में जीवितान सगळ्यांनी म्हाका सांडू तू म्हाका केन्नाच सांडचो ना तू म्हाका केन्नाच सोडचो नाही तू केन्नाच म्हाका विसरचो नाही दुनिया हांव म्हाकाच तुका ओपून दिता हांव म्हजेच हे वेळार दुखाचे कोशांचे पिडेचे निराशीपणाचे जिवीत कुटुंबीक जिवीत शेजाऱ्याचे जिवीत एकसुरी जिवीत हांव तुका भेटयता हांव तुका समर्पण करता तू म्हजो देव तू म्हजो दोनी तुका महिमा आर्गां वाखाणी सासणाचे ससना आमेन सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी सोमी म्हजो गोळी भावार्थान कांयच म्हाका उणें ना विश्वासान सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गोळी